स्वच्छ भारत नितळ गोंय उपरांतूय गोंयभर कोयराचें राज्य दिश्टी पडटा। म्हापशाकूय कोयरान सोडलो ना। बस स्टँड, सबयार्ड आनी भोवतेक रस्त्या देगांक कोयरान रेवाडो घातला। म्हापशेकारांनी कोयरा राशी घेवन सरकाराक शेपळोवन काडला। स्वच्छ भारत नितळ गोंय म्हापशा पावोंक ना अशें दिसता, नाजाल्यार चकाचक म्हापसा पळोवपाक मेळपाचें। बस स्टँडा लागसार कोयराचें बुरशें दर्शन जाता। पालिकेचें लक्ष ना, लागसार खोपी बांदल्यात, थंय सगळेंच सस्पेन्स। मनीस पडला काय कोयर तेवूय कळपाक मार्ग ना। जितेश कामतीन कोयराक घेवन प्रशासकीय यंत्रणेक सकयल वयर केल्या। न्यू जो बस स्टँड आसा, इंटरस्टेट बस स्टँड, ताज्या सायडीन जो रस्तो आसा थंय जर आज वचत जाल्यार सायडीन सगळी ती गार्बेज उडयल्ली आसा। ती इतली एरिया घाण जाल्ली आसा। आमी थंय फाटीं एक पळयलां सुद्दां की थंय एक मनीस थंय मरून ताची डेड बॉडी थंय लिपोवन दवरिल्ली। ती आमी पुलिसांच्या बी निदर्शनां हाडिल्लीं, सगळे रिपोर्टर थंय आयिल्ले, तांणी सगळ्यांनी ती बॉडी आसा ताचे फोटो काडिल्ले। मागीर पुलीस आयले, मागीर फुडें पुलिसांनी कितें केलें म्हणून आमी नकळो, पुणून ती जी बॉडी आसा ती थंय मेळिल्ली आनी ती लिपोवन दवरिल्ली आहा। ती कित्या खातीर मागीर भायली एक महाराष्ट्राची एम्ब्युलन्स आयिल्ली, अशें सारकें संशयास्पद अशें थंय जाल्लें वातावरण। आनी थंय जर पळयत जाल्यार सगळी ती झोपड्यो, थंय बारीक बारीक हॉटमॅट्स लायतात आनी ते थंय रावतात। आनी ती आश्चर्य म्हणजे कितें, हॉटमॅट्स लायता पूण ताची भाशा कोंकणी आसा, म्हणजे कोंकणी म्हणजे मोडकी तोडकी कोंकणी उलयता ती, पूण ती कोंकणी उलयता म्हणजे बोरात तेंप ती थंय रावता। आतां तांचे टॉयलेट ती खंय करता, ती बाकीचे सगळे विधी आहा, सकाळचे विधी नॅचरल आमी नेचर्स कॉल म्हणटा, ती खंय वता, हे थंयच खंय तरी आजू बाजू वता न्ही, अशी घाण थंय जाल्ली आसा। सो त्या कडेन सुद्दां म्युनिसिपालिटीन पूर्णपणे दुर्लक्ष केल्लें आसा। किंवा यार्डाक जर ते पडटा, सब यार्ड मार्केटिंग फेडरेशनाक जर ते पडटा जाल्यार तांणी सुद्दां ते मार्केटिंग कॉर्पोरेशनान थंय येवन ते सगळे क्लीन करून येता। अप्रोचिंग रोड इतलो घाण आसा, कित्याक पयलीं आमी सगळे बस स्टँडा वयल्यान थंय वताले, पूण अजुनूय लोक बस स्टँडा वयल्यान वता, कारण हो जो रस्तो तो लक्षानूच लोकांचे येना। आनी थंय घाण आसता, थंय गाडयो पार्क केल्ल्यो आसता। एक्चुअली थंय एंट्रन्साक सुद्दां आर्क जाय आनी थंय वाट ती बाबा ती आतां परमनंट वे टू सबयार्ड करूंक जाय, कारण अजुनूय लोक त्या बस स्टँडा वयल्यान लोकांक वचचें पडटा। लोकांक खबर सुद्दां ना की रस्तो आसा, आनी त्या रस्त्यार जर वता जाल्यार अक्षरशः सगळें घाण थंय आसा। एका सायडीन ते गटर आसा ते एनक्लोज करूंक ना, आनी पूर्णपणे थंय गार्बेज उडयल्ली आसा। आनी अशे म्हापसान भरपूर कडेन गार्बेज उडयल्ली आसा। पयलो पावस पडटकच मार्केट सुद्दां भरलें, ताचेंय कारण हें गार्बेज आशिल्लें। सगळ्यो पोतयो गार्बेज सगळे त्या गटरांनी भरिल्ले आसा। आज म्हापशान विविध ठिकाणी वचत सगळे कडेन गार्बेज जी आसा ती तशी पडून आसा। आनी आतां म्हणजे पयलीं जे कावन्सिलर आसतना, म्युनिसिपालिटीचे कावन्सील अस्तित्वान आसतना तांणी कांय ताचेर उपाय योजना करूंक ना। आज ते हात वयर काडपाक मोकळे की आज आमी ना म्हणून, पूण हे जे गजाली आसा ते आज एज अ MLA जोशुआ डिसोजा हाणें तरी लक्ष घालूंक जाय, ते म्युनिसिपालिटी मार्फत हे सगळें क्लीन करूंक जाय। आज वता थंय पावस आतां बरो पडटा आनी थोड्या दिसांनी व्हडलो पावस पडटलो अशें प्रेडिक्शन आसा की पावस मातसो फुडें धुकल्ला आनी जो जुलयान पडटा तो ऑगस्टान पडपाचो आसा। म्हणून अजून थोडो वेळ आसा, ती सगळे डिसिल्टिंग गटरां आसा ती अजून क्लीन करपाची गरज आसा। तेय आमी म्युनिसिपालिटीच्या निदर्शनाक हाडटले। फक्त अजून CO आपलो चार्ज घेवंक ना म्हणून आमी ओगी आसा, पूण आमदारान हो व्हिडिओ पळोवचो मुद्दम ना, ताजे कोण आजू बाजू जे आसा जे ताका सांगपी आसा तांणी हे व्हिडिओ दाखोवचे आनी उरिल्लें जें काम आसा तें बेगीन कंप्लीट करचें।